बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 50 वॉल साम 56 वर्स 11. देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत ना, मनीस म्हाका कितें करूंक शकतात. वैमगचनो देवाचेर विश्वास दवरून आमी सांगाता जमल्या आसा. आज भगिवंत विन्सेंट पालोटीचें स्मरण आमी करता. ताचे बराबर मेळून आमी देवाचेर विश्वास दवरून ताका आराधन करया, मान करया. गवया आमी हें भजन विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग समया म्हजे थंय. C14 पेज 90. विश्वास म्हजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास म्हजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास म्हजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. तुजे संगी सोम्या हांव चलता, तुजे थंय मोगान जियेता. तुजे संगी सोम्या हांव चलता, तुजे थंय मोगान जियेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या मुजेत. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता, तुजी काकूत हांव वाशेता. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता, तुजी काकूत हांव वाशेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या मुजेत. समयाचेर विश्वास दवरून जशें भगिवंत विन्सेंट पालोटीन केलें, तो जियेलो, व्हडतो महान सांतो जालो. त्या परी आमी समयाचेर विश्वास दवरून आयल्या आसा. ताचेरच आमची दिश्ट घालया, ताका पळोवया, ताका मान आराधन करया. ताची कृपा काकुळटमे आज सोडया. तो आमचेर नदर घालता, आमकां पळयता, आमचो उडासो काडटा. ताचे विनय आमकां कोणूच ना. सांगया सुम्या, तुजे विन नाका म्हाका दुसरो सुम्या. तुजे विन ना कोण म्हाका आसरो, तुजे विन नाका म्हाका दुसरो. तुजे विन ना कोण म्हाका आसरो, तुजे विन नाका म्हाका दुसरो. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास, विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या मुजेत. तुजो मोग, तुजो मोग सोम्या मुजेत. तुजो मोग, तुजो मोग सोम्या मुजेत. हालेलुया, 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 हालेलुया. समयाचेर विश्वास दवरून आमी आयल्या. ताका मान करया, आराधन करया. ताका आमी महिमा देवया.
Sodei, Deva Sodei, Ryan Surai, Vaizan Sovais, Usdan Samcha Soveas, Bobovitra Sakramenta Nazaras Sotos Susa. Hallelujah, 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 hallelujah. Tagasauman, Tagasauman, Samya Tucheram Savishmas, Devam Shiradaya, Dashami Tujay Vishwas Savarta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. जसो आमचेर तुजो विश्वास सुमया तशें देवो आमचेर तुजी दया म्हणटा कीर्तनगार. वैमगचनो भगवान विन्सेंट पॉलोटी ओडतो आनी महान सांत ताणें कुमसारीन ताणें प्रसंग दिवच्यान करसिल्लो वेळ जायतो वेळ ताणें करसिलो आनी दुबळ्या पिडेस्तां आनी निर्गतिकांतय दाखयिल्ली दयाळाय सगळी ताका दुसरो फिलीप नेरी म्हणून नांवाडूंक कारण जालां. गरजेवंतांक आपली मुस्तायकी आनी आपले मोचेस दिवचे तसलो सांत तो हर एक दिसा मिसा पयलें तो कुमसारींत बसतालो आनी विन्सेंट पलोटी सगळ्या संवसाराच्या हर एका आत्मीक आनी लौकीक गरजांतय उर्बेन भरिल्लो. फिरगस विगारांक आनी प्रसंगदारांक तो मेल फंक्त जावन आसा. आसाचे बराबर मेळोन आज सरये दळबरां सुमी मेळोन सांगाता जमलेली आमी सुमी आमचे थंय कितलो उदार जाला, कितली दया आनी कितली खुरपा ताणें आमकां दिल्या, कितली देण्यांनी ताणें आमकां भरल्यान आनी दिसपडतें हर एक दीस हर एका वेळा सुमी आमचे थंय काम करता वावुरता आसा. ताणें केल्ले हर एक बरेपणाक उपकारांक आज सकाळ आमी अर्गां दिवन गवया. गीत B52 पेज 63 सुमयाक अर्गां आमी दिवया. कृत्यां ताची नियाळ ताका महिमा आमी दिवया. ताळी पडून संतोशान गवया. सुमया करगामी दिव्या दुनिया कामी नावाड्या कृत्यांताची नियाळामी स्तुती गीतामी गाव्या. सुमया करगामी दिव्या दुनिया कामी नावाड्या कृत्यांताची नियाळामी स्तुती गीतामी गाव्या. ताळ्याक ताळे मेळोव्या वाजंत्रा वाजून नाश्या पदवी आनी महिमा ताची पोडा ताळ्यान ककल्या. ताळ्याक ताळे मेळोव्या वाजंत्रा वाजून नाश्या पदवी आनी महिमा ताची पोडा ताळ्यान वकल्या. अर्गां दितां ओगळां दितां काळजांत हांव तुका दिनवासता. उपकार तुजे वावुरता ओपान तुज्या जियेता. अर्गां दितां ओगळां दितां काळजांत हांव तुका दिनवासता. उपकार तुजे वावुरता ओपान तुज्या जियेता. स्तुती करया सुमयाची चेरी एक उपकार नियाळ ताणें केल्लें एक बरेंपण नियाळ ताणें केल्ली अजापां विस्मितां नियाळ. आमचे थंय तो दयाळ जाला तशें भगवान विन्सेंट पलोटी तशें थंय ताची देणी परसळटली तो आमकां महिमा दितलो. ताचेर विश्वास दवरून तो जियेलो त्या प्रयास आमी करया. जिणेंत अजापां करता वायटांत हांव आमकां राखता. सवळेंत ताच्या जियेताना धैर्यान आमकां तो
करता वायटा वायटाताव नामकां रता सवळें ताच्या सवळें ताच्या जियेताना धैर्यान आमकां भरता धैर्यान आमकां तो भरता पातकां तो निवारता सर्गी वाटेन चलयता भावार्थांचो असल्यार जिवो बेसांव आमचे तो वखता पातकां तो निवारता सर्गी वाटेन चलयता सर्गी वाटेन चलयता भावार्थांचो भावार्थांचो असल्यार जिवो असल्यार जिवो बेसांव आमचे तो वखता भरगां दिता ओगळाप दिता काळजांत हांव तुका दिनवासता उपकार तुजे नियाळता गोपान तुज्या जियेता भरगां दिता ओगळाप दिता काळजांत हांव तुका दिनवासता उपकार तुजे बावुरता गोपान तुज्या जियेता उपकार तुजे बावुरता गोपान तुज्या जियेता स्तुती करूया हालेलुया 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 हरिगा तुका हुबळाप तुका महिमा तुका स्तुती तुका वंदन तुका तुझे नांव सिताव नावडटाव तुझे बरेपण आमी नियाळटाव आयचे सकाळी तुवें केल्लें विस्मिता अजापा उपकार तुजी दया तुजो मोग नियाळा सुदारिका दिता तुजे ते आमी संतोष पावता सुमया तूं आमचो देव म्हणून वळखता वय आमचे दय तूं दयाळ उदार सदाय म्हणून समजो तुका साव महिमा तुका साव स्तुती हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड सर वाईट जावन आमकां निवारलाय पातकां जावन निवारलाय बरी एका रितीन आमचे दय तूं सुमया आसन आमकां चलोवन गेलाय तुका साव महिमा तुका साव स्तुती आज तुका वाखताव नावडटा तूं व्हरतो सर पदवेदार बरी आमचे दय मोवाळ आनी दयाळ सुमया हालेलुया हालेलुया वय मुगाळ भावनो आनी भयणीनो हो थोडो वेळ सुमया सुमया आमी कडसून आसा सुमयाचो मोग आमी नियाळना आसा कितलो बरो कितली ताची वर्ती कृपा आनी ताची दया आमचेर भगवंत विन्सेंट पालोडी एक महान सांत सुमया बरीच ह्या संवसारांत ओरचो मोग करण ओरचो त्याग सॅक्रिफीस करण जियेल्लो आज ताचें जिवीत आमचे मुखार पवित्र सभा दवरता आसतना आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 1 Samuel chapter 18 6 to 9 19 1 to 7 आज आमी दावीद रायाचेर साऊलाक मोसोर जाल्ले विशीं आनी साऊलाक राग आयिल्ले विशीं कित्याक दावीदान गोलियाताक सलवयल्या उपरांत तो फामाद जालो नावाडदीक जालो देखून साऊल राय दावीदाचो जीव काडूंक येवजण काडटा येवजण घालता दावीदाक जिवेशी मारी जाय म्हणून पूण साऊलाचो पूत तसोच पूत जोनातान दावीदाचो विशेष मोग करतलो म्हणून आमकां आयच्या वाचपांत आयकूंक मेळटा आनी हें सगळें ताचो बापूय साऊल कितें करूंक चिंता येवजण घालता तें सगळें दावीदाक तो कळीत करता आनी उपरांत दावीदाक सांगता मात्र न्ही उपरांत दावीदाक राखचे खातीर जोनातान ताच्या बापाय कडेन साऊला कडेन अशें विनंती करता आमी वाचया देवाचें उतर सामुएलाचें पयलें पुस्तक वचवर 19 4 आनी 5 ओळ जोनातान आपल्या बापाय कडेन दावीदा विशीं बरें उलयलो आनी ताणें म्हळें रायान आपल्या सेवका दावीदा विरोध पाताक करचें नाका कित्याक ताणें तुजे विरोध कितेंच पाताक करूंक ना आनी ताचीं कार्यां तुका उपकारल्यांत ताणें आपल्या जिवाची पर्वा करिनासता फिलिस्तियाक जिवेशी मारलो आनी सर्वेस्परान सगळ्या इस्रायलाक एक व्हड जैत दिलें हें तुवेंच पळयलें आनी तुका संतोष भोगलो तर कसलेंच कारण नासता
दाविदाक जीवशी मारून तूं कित्याक पाताक करताय आनी निरापराधी रगत कित्याक वारयताय. तितल्यार मुखली ओळ सावलान जोनातनाचें उतर आयकलें आनी सपूत घेवन म्हळें, जिव्या देवाचो सपूत हांव दाविदाक जीवशी मारचो ना. पळया, देवाच्यो वाटो विचित्र जावन आसात. मोगाळ बोवा आनी भयणी, आमच्या जिवितांत अशें घडता जावंक पुरो. सबारपुडी आमचींच मनशां, आमच्याच भाव भयणी जावन सबारपुडी आमी देवाचें काम मिसांव करतना जायतो अपमान, जायती निंदा, थोडी मोसोर, राग, हगे, फारीकपण सक्कड आमकां मेळटा. पूण जर आमचो विश्वास देवाचेर आसा, मनशांचेर ना. बायबलांतली मदली ओळ म्हणटा, किर्तन 118, 8वी ओळ, मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास चड, देवाक शरण आयल्यार बरें. सो जेन्ना आमचो विश्वास बावट देवाचेर आसा, निरंतरी देवाचेर आसले दिश्ट आमी काडिनासतना ह्या संवसारांत कितें जाता वा कितें करतात, कितें मेळटा ताचें आमी चड गुमान करिनासतना तें सगळें समयाक समर्पण करन आमी मुखार गेल्यार देवाच्या सांगाता विश्वासान बावडतान देव आमच्या आदाराक येता. देवूच आमकां राखता. ताच्या दुतांक दान म्हणलें बरी, कोणाक म्हणी धान, आमचो जीव तो राखता, आमकां सांबाळटा आनी आमकां जैत दिता. तर एक घडी बोर आमच्या दोळे दांब्या सक्कडां मागया. आज आमचो विश्वास कोणाचेर आसा? परिस्थितीचेर घालचो न्हय. आमची परिस्थिती आज कितेंय जावं, कोणीय आमकां कितेंय करता, कसलोय राग मोसोर कितें आसा, हगे, फरीकपण, जिद्द, सवार तरांनी आमीच कश्ट जाता हांव थोडी बडी आमीच ताका कारण जाता हांव जावं बरो. सगळें सुमयाक दिवया, आमकांच भेटोवया, आमच्या भाव भयणीक भेटोवया, कुटुंबां भेटोवया. जे कितें आमच्या जिवितांत आसा सगळें सुमयाक समर्पण करून आसाच्या हातांत घाल. आमी मागया. सुमयाचेर आमचो विश्वास सोडों, बावट सोडों. जसो आमचेर तुजो विश्वास सुमया, तशें आमचेर देवो तुजी दया. सुमे आमची दया करता, सुमे आमकां बक्षिता, सुमे आमकां बरीं करता, सुमे आमकां वयर काडटा, सुमे आमकां जैत दिता, ताच्या जैतान आमकां वांटेली करता. तर आमचें समर्पण करून घेवया आमी गीत E13 पेज 115. तुजो हांव मोग करता. तुमी असो तळो आयकुया. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव विंगून धरता, तुका हांव सांडी सोना, तुका हांव विसरचो ना. तुजो हांव मोग करता, हांव विंगून धरता, तुका हांव विंगून धरता, तुका हांव सांडी सोना, तुका हांव विसरचो ना. सांडीतकी आवय आपल्या भुरग्याक, विसरात गी आपल्या नेणट्या बाळशाक. आवय पुर्यांत विसरात तरी, तुका हांव केदीस विसरचो ना. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव विंगून धरता, तुका हांव सांडी सोना, तुका हांव विसरचो ना. हय समय आमचे कडेन उलयता, आमकां तो आस मेळोवंक आयला. तो पवित्र सक्रामेंतान उड्या रोवपाक क्रोस आसा तो. आमच्या मनान काळजांत ताचें उतरां तो घालता, ताचें धैर्य तो दिता, ताची कृपा आमचेर वतून आमकां आज तो वयर काडटा, उखलता, आमकां चडयता, आमकां आमच्या नांवान तो आपयता.
तसं ताळो ऐक असची कृपा स्वीकार कर आज तुझे जिवीत सगळे ताका दी समर्पण कर तुझे बराबर आज तुझे कुटुंब मनशांक तुझ्या मोगाच्या मनशांक भुरग्यांक जावं युवसांक जावं काजारी सोडी जावं कोणी तुझो मोग करतली वा तुझो मोग करिनातली सगळ्यां खातीर बगसून मा आज समयाच्या नांवान बगसाने दी तुझी दया केल्ले बरी तुजो मोग करचे बरी समय हरी एकला करस तसो सूर्यो बऱ्यांचेर खोड्यांचेर तो उदेसो करता पावस तो धरता बऱ्यांचेर भगवंतांचेर तुम्हें इस सनी बचाव साइज वही समय असो तुम्हें अच्छी खुशी थी त्याचे योजन सगळे दका देऊया मागे आमे समय असो ताळो ऐकूया कृपाम घेऊया आमे हांवें तुका सोडयला नांवान तुज्या तुका पयला तुझे ते नाव सदांच मुच्या ताळा ताचेर बरोवन आसा तुजो हांव मोग करता तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव सांडी सोना तुका हांव विसरसोना वय समयाक सक्कड दी तसो मोग विशेष तशी कृपा विशेष तूं कितें सदनची नाकास तो राग तो मोसो ते हगे ते झगडे ती पिडा ती पातकां तुका नाकात त्या समयान सगळें केलां आमचें खडसार आपलो जीव दिवन बलिदान पेटोवन ते उपरांत आमचे खातीर खुर्सार उरोवना तो कोणान ताका निकी पिलो जाल्यार तिसऱ्या दिसा जिवन जाल्लो आज बाबाच्या उजव्याक बसून आसो तो समय तुजे खातीर विनाती करचो सगळे ताका दिवया हो सगळो संवसार विविध राष्ट्र आमचो देश आमचे फुडारी आमची पवित्र सभा आमच्या पाप साहेबा गवळ्यांक समयस परचे ल्हाना व्हडांक आज कोणें मागणें विचारलां तांकां सांका आमी मागता म्हण बसयला सगळ्यांक बटवया आनी मागया ह्या मंदिरा खातीर मागया हांगासर आशय आसा खरी एक भाव भयणी हांगा काम सेवा बेटोवच्या दिवच्या समय ह्या म्हयन्यांत आमी मागता हांव DDW दैवीक शब्दाचे मेळाचे सांदे समय सांद्यां खातीर आमी मागया लायक सांद्यां खातीर आमी मागता हरी एक कुटुंब हांगासर आयिल्ली हरी एक त्या सवा मागणी समयाक समर्पण कर आमी मागया आनी म्हणया हय समया तुजो हांव मोग करता तुवें आमचो केल्ले बरी तुजेर आमचो विश्वास आमी दवरता आमकां आशिर्वादीत कर कृपा दे समया अपराध तुजे हांव पुसून काडता पातकां तुजी हांव बोक्षिता हिमा पोरी तुका दोवो करता पाटये मुना फोन आसा तुजो हांव मोग करता तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव सांडी सोना तुका हांव विसरसोना तुजो हांव मोग करता तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव सांडी सोना तुका हांव विसरसोना दोनी हात बांद स्तुती कर मागया हालेलुया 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 आमची एक मागणी त्या सवा भेटोवन मागया समयाची कृपा आमी घेवया समया तुज्या नांवान आमकां आशिर्वादीत कर तशें आमचेर तुजो विश्वास तशें देवा आमचेर तुजी दया तुज्या नांवान हरी एक
कश्टांतले संकश्टांतले वायटांतले पिडेन अशें कितें तुजे रासा विरोध वेता तांतले आमकां आमची कुटुंबां आमच्या मोगाच्या आमच्या कोणा खातीर आमी मागता तूं निवारस मे तुज्या नांवान आवाज हरी एक आत्मे आमकां नास करचे विबाड करचे आमचे कुटुंबां नास करचे संबंद नास करचे हरी एक आमकां कश्टां संकश्टान वायटान पातकान दवरचे ते बंदिसा ह्या सगळ्या तुज्या कुर्साक बंदिसा हांव सुम्या तांचे थंय तुका जाय तशें तूं कर आनी आमकां जाय अशी सवकसाय भलायकी कुडीची मोतीची आत्म्याची संपत्ती आनी आशिर्वादां वळे आमी तुजेर विश्वास दवरता फाती येता हांव सुम्या आज आमी करसूसो वेळ तूं फळादीक कर सुम्या कुरपेसो कर तुज्या बेसांवांनी भरलेलो कर हालेलुया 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 लॉर्ड ही मागणी करता सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन विविध गरजो हांगासर आयिल्ल्यो सुम्याक आमी समर्पण करता आज जल्म दिवसाचेर करची रिचर्ड फर्नांडीस चिरवा प्रीतम डिसोजा कुप्पे पदाव बरी भलायकी आनी आशिर्वादां ताचेर मेळ लाभच्या कीथ रेगन डिसोजा तशेंच विक्टर रेगो 83rd बर्थडे हजाराची एनिवर्सरी रोनाल्ड आनी ज्योती डिसोजा पेरमनूर विविध अर्गांची तेसावां मेलिशा डिसोजा कटील ऑस्टिन मोंतेरो विजय अडका रिटा लुवीस सर बेसावां खातीर ब्रायन सिक्वेरा केलराय जॉर्ज मरिया मस्करेनस बोरिवली केयोन गॅलन डिसोजा बजाल प्रिमा ज्योती बेनीस सर आशिर्वादां खातीर सेलीन कार्डोजा इयरिंग्स भायर पडलेले फाटी मेळलेल्या खातीर मोंती लुवीस आपल्या पुताचें काजार आनी सक्कड बऱ्या तरान कितें कश्ट नासतना जाल्ले खातीर प्रत्येक तेसावां गिफ्ट ऑफ चाइल्ड ऑफ जॉयल एंड डाइजीरे पिंटो दिल्ली सॅमसन मोंतेरो प्रत्येक तेसां विजय अडका रायन आनी वृशाली सक्सेसफुल मॅरेज मतुंगा मुंबय रिटा लुवीस काजाराच्या तांकां काजाराच बेसावां लाभचे खातीर संतोष सराव बेलतंगडी टू गेट ए लायफ पार्टनर टू मॅरी तशेंच बरी भलायकी आनी सर तर आनी बरें जावचे खातीर मेडिकल रिपोर्ट्स बरो मेळचे खातीर जोसेफ वास ताच्या तेसावां खातीर देवदीन जाल्ल्यांचो आमी उडास करता देवदीन आल्बर्ट डायस चाल्लूर शांती नोरोना आनी कुटुंब पुलगतल्या आत्म्या खातीर कुडयाळ देवदीन फेलिसियन रिचर्ड डिसोजा एंड वॅनेट जोसेफ कटिंशियन कुवेट देवदीन आग्नेस कार्डोजा महिम तशेंच सिप्रियन विन्सन कार्डोजा केमतूर देवदीन सोफी पायस बर्जोय जोसेफ कटिंशियन कुवेट कुटुंबान सल्ल्या संद्यां खातीर प्रीतम डिसोजा बजाल देवदीन डॉक्टर कॉनराड फुटाडो रोनाल्ड जॉन वास सावियो डायस कुटुंबान सल्ल्या संद्यां खातीर तशेंच आपल्या आवय बापाय खातीर मेबल अंद्रादे कुवेट देवदीन किशोर रेबिंबस 7th death anniversary जेरोम लोबो बिलियूर देवदीन अनिल सेबास्टियन डिसोजा 20th ताच्या बर्थ रिमेंब्रन्स जल्म सोडास खान ताचे खातीर मागता ह्या तेसां सुवें आमची मागणी भेटोवन हर एक तेसां भेटोवन सुम्याचें बेसांव आमचेर सर आमच्या हृदयांचेर आमी भक्तीपणी जोन घेवया समय कमी संज्ञा तू सुहाव मोग करता तू कहाव विंगून धरता तू कहाव साडी सोला तू कहाव इसर सोला हांव हेलेन काटीपल्ला बिरगरची म्हज्या घोवाक ऑपरेशन जाल्लें डिसेंबरांत फादर मुल्लार्स हॉस्पिटलांत ताजी स्थिती मस्त पाड आसली देवान ताका बऱ्या तरान ताजें ऑपरेशन जावन बऱ्या तरान गूण करून घरा दिल्याक हांव देवा करका दिता
Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. आनी म्हज्या दुयेची बांदतेर मस्त बियाची जावन आसली दुबय आसा तें ताजे डिसेंबर 18 बऱ्या तरेन बांदतेर जावन बऱ्या तरेन तें आसा आतां ताजे चेरको भुरगो ताका जाला पयलेंचें एक चेडूं भुरगें आसलें देवान ताजी बिरमो चिंतल्याक हांव अर्घ दितां. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. होगळाप तुका समया जेसो म्हज्या जिवितांत एक नांदर एक म्हाका कश्ट ते आसतात जेजून म्हाका ते सोसून व्हरून कुरपा आनी बोळ मस्तो दिल्या प्रत्येक जावन म्हज्या पुता वरवीं हांवें मस्तो नाका जाल्लें पुरो आयकलें तो कॉलेजी वेतना पूण हांव हांगा वेस्ती रेतेरीक पुताक हाडूंक आयली ताणें फाटीं वतना म्हाका म्हळें मम्मी हांव बाय हेटू दुबय वतां आनी म्हजें जिवीत हांव पळयतां म्हूण सांगलें ताणें हांवें म्हज्या धुवे कडेन सांगलें ना मम्मा ताका फ्राय जावन हांव आपूण वरिना जाल्यार हांव हटा रावली म्हाका लजेक घालिनाका पुता म्हणून सांगलें हांवें जेजून म्हजें 71 म्हाका लजेक घालूं ना किर्तनांत हांव मागथी रावली आनी प्रत्येक जर म्हज्या धुवेन ताका आपूण व्हला आतां तो मस्त बरो भुरगो जाला मम्मा ताच्या वितान तूं खंत काडिनाका तूं कांयच काडिनाका हांव आसां जेजू ताच्या संगात आसा ताका बऱ्यांतलो बरो भुरगो कर तुज्या हातांत तो जेजू दितलो म्हूण म्हजी धूव केदाळी म्हाका सांगता आनी प्रत्येक जावन म्हज्या धुवेकी एक सैरीक जाल्या त्या कुटुंबाच्यांनी म्हज्या पुताक मस्त आदार दिलो आनी तांणी तें कुटुंब म्हाका मस्त बरें जेजून फावो केल्ल्या खातीर हांव काळसांत हांव अर्घां दितां. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. आनी प्रत्येक जावन म्हाका मागण्याची रूच दिल्या हर एक मागण्याच्या मुखेल्यांक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां. हें 9 वरां म्हाका तुवें पळोवंक फावो केल्ल्या पासून जेजू तुका काळजांत अर्घां वगळां दितां. तशेंच म्हजें नांव नॅन्सी हांव वमांजे पिरगेजीची म्हाका ह्या म्हयन्यांत हांव हांगा नायट विजिलाक आयिल्ली दुसरे दीस म्हाका एक हप्तो खंडपटे कोंकणी आयली कोंकणी म्हळ्यार उसपास सोडून जावना वोकात हाडल्यार तें रावंक वचून आनी म्हाका 3 दीस जावन ह्या कोंकणीन न्हीदूच पडून हाडली हांवें रात एकूच बडी म्हाका कोंकणी आयिल्ल्या जाग जाली पोरां पळयतना 3 वरां त्या वेळा म्हाका एकूच जेजून सांगलें तुजी गूण हांव करतां म्हाका तूं सांगशी जाल्यार तुजी पीड हांव संपूर्ण गूण करता म्हणून आनी इल्लें कोण सांड दवरलें तें हांव पियेली आनी त्या दुसरे दीस हांव म्हजी कोंकणी बंद जाल्ल्या पासून जेजू तुका काळजांत अर्घां वगळां दितां आनी तशेंच म्हजें मस्त पांय दूख आसले पांय मस्त गूण केल्ल्या पासून जेजू तुका काळजांत अर्घां वगळां दितां. गीत नंबर A13. संतोषाची गीतां गाऊं ही तुजी गाजयता सोम्या भक्तीन वरबे गायन करूं स्तुती तुजी गायता धन्या शेळयो आमी तुज्या हिंडाच्यो राखून सदांच बरी एकवट आमचो शेळयां खातीर आपल्या जीव दिवचो गवळी तूं विघ्नान वारांनी राखचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवासमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. जेजू क्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भवनो आनी भयणीनो आज आमी भगवान विन्सेंट पलोटी एक प्रधान सेवक आनी रक्त साक्षी हाचें स्मरण करता. तशेंच आज ताचे विशीं जायत्यो संगती आमी नियाळटा आसतना एक विशेश विशय आमी नियाळटा तो आत्मीक तशेंच लौकीक संवसाराच्या सगळ्या गरजां पासून उर्बेन भरलेलो एक मोगाळ सांत मागतालो. ताची जिणी त्यागाची सॅक्रिफिसाची आनी मागण्याची जावन आसली. देवान ताका विशेष कृपेदन्यांनी भरलेली. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आमी जेजूक मेळोवंक आयल्या. जेजू आमकां कृपा दिता. आज भगवान विन्सेंट पलोटी म्हाका जाय अशी कृपा आमचे खातीर आमी ह्या संवसारांची येतना मागणी कर हर एकल्या खातीर आमची जिणेची येवंक खर्चूंक
ताची कृपा मागया आनी ह्या बलिदानान फवती परी वांटो घेवंक आमकां तयार करी. आमची पातकां वळखून सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसत बघेन सदां संवकार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात घरात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी सासणीक देवा, शुभ वर्तमाना खातीर कुडीचे निश्ठूर कश्ट भोगूंक आनी जैताचो मुकूट जोडूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान भगवंत रक्त साक्षा विशे तिंचे काळीज तुज्या मोगान पेटयलें. त्याच पवित्र आत्म्याक आतां आमचेर पाठोवन तुजो बळवंत मोग आमच्या काळजांनी पेटय. आमच्या समेया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. सामुएलाचो पयलो पुस्तक. फिलिस्तियांक जिवशी मारूंक दावीद परतो येताना स्त्रियो इस्रायलाच्या सर शारांतल्यो भायर सरल्यो आनी घुमट धरून खमसाळे वाजोवन आनी उल्हासाची बोब मारून गायन करीत आनी नाचत साऊल रायाक मेळोवंक आयल्यो. त्या स्त्रियांनी नाचोन नाचोन अशें गायन केलें. साऊलान जिवशी मारल्यात आपल्या हजारांक, दाविदान आपल्या 10,000. साऊलाक एकदम राग आयलो. हें गायन ताका मानलें ना. ताणें म्हळें, तांणी दाविदाक 10,000 दिले आनी म्हाका फकत 1,000. रायपणा शिवाय ताका हेर कितें जाय? त्या दिसांतावन साऊल दाविदाक मुसरी नदरेन पळोवंक लागलो. दाविदाचो जीव काडूंक आपणें केल्लें येवजन साऊलान आपल्या पुता जोनातानाक आनी आपल्या सर सेवकांक कळीत केलें. पूण साऊलाचो पूत जोनातान दाविदाचो अदीक मोग करतलो. देखून ताणें दाविदाक म्हळें, म्हजो बापूय साऊल तुका जिवशी मारूंक सोदता. फाल्यां सकाळीं 17 गे एक गुप्त जाग्यार लिपोवन राव. हांव भायर सरतलों आनी तूं आसल्या शेतांत म्हज्या बापायच्या बोगलेक रावतलो आनी तुजे विशीं ताचे कडेन उलयतलो. म्हाका कांय कळीत जायत जाल्यार हांव तें तुका सांगतलो. जोनातान आपल्या बापाय कडेन दाविदा विशीं बरें उलयलो आनी ताणें म्हळें, रायन आपल्या सेवका दाविदा विरोध फातक करचें नाका, कित्याक ताणें तुजे विरोध फातक करूंक ना आनी ताचीं कार्यां तुका उपकारल्यांत. ताणें आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना फिलिस्तियाक जिवशी मारलो आनी सरेस्परान सगळ्या इस्रायलाक एक व्हड जैत दिलें. हें तुवेंच पळयलें आनी तुका संतोश भोगलो. तर कसलेंच कारण नासता दाविदाक जिवशी मारून तूं कित्याक फातक करताय आनी निरपराधी रगत वारयताय? सावलान जोनातानाचें उतर आयकलें आनी सपूत घेवन म्हळें, जिविया देवाचो सपूत, हांव दाविदाक जिवशी मारचो ना. जोनातान दाविदाक आपयलो आनी हें सगळें ताका कळीत केलें. उपरांत जोनातानान दाविदाक सावलासी हाडलो आनी दाविदान
आदले भाशेन सावलाची सेवा केली. देवाचें उतार हें. देवाचे ओळखकार. श्लोक. देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच भिरांत म्हाका ना. देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच भिरांत म्हाका ना. काकूत म्हजी कर देवा, मनीस म्हाका गिळूंक उठल्यात आनी दीस रात म्हजेर झगडी मांडटात. वय सदांच म्हजे दुस्मान म्हजी फाट धरून येतात. अशें म्हज्या साळापाळांक लागलेले जायते आसात. श्लोक. देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच भिरांत म्हाका ना. कसो हांव परदेशी जावन भोंवतां तें तूं जाणाय. म्हजी दुकां तुज्या सामड्या चिलांत तुवें बरोवन दवरल्याय. हें सगळें तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसा न्हय वे. तर हांवें तुका उलो मारल्यार पुरो, म्हजे दुस्मान पोळोन धांवतात. श्लोक. देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच भिरांत म्हाका ना. इतलें हांव जाणा, देव म्हजे सोबे आसा. देवाचेर पातयेवन ताचे उतार हांव वाखाणटां. सरेस्पराचें बसवणें हांव वंदितां. ताचेर हांव पातयेवन जर बियाविणें जियेंत ना तर नर मनशान म्हाका कितें करीत. श्लोक. देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच भिरांत म्हाका ना. देवा, आंगवण करून हांवें तुका उतर दिलां. दिनवासणेचो यज्ञ तुका भेटयतलो, कित्याक जियेतेल्यांच्या उजवाडान देवाचें दर्शन हांवें भोगच्याक म्हजो जीव मरणांतलो तुवें वाटयलोय. म्हजे पांय दंडळनाशें तुवें सांबाळ्ळें. श्लोक. देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच भिरांत म्हाका ना. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमच्या सोडूनरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवाते मारिपात उजवाडाक हाडलें. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू थंयचो भायर आपल्या शिष्यां सांगता गलिल्या सरोवरा कुशीन गेलो आनी एक व्हड लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. गलिल्या, जुदेया, जेरुसलेमा, इदुमेया आनी योर्दान पेलेतडी थावन तीर आनी सिदोन शहराच्या आसपास गांवांतावन लोकांचो व्हड जैत जमो ताच्या कृत्यां विशीं आयकोन ताचे सर्शीन आयलो. लोकांची खेट अशी वाडली की तांणी आपणाक अडसिना जावच्याक आपणाक एक मचवो तयार दवरूंक आपल्या शिसांक ताणें सांगलें. ताणें सभारांक गूण केल्ले निमती हरी एक पिडेस ताका आपडूंक म्हूण ताच्या आंगार पडटालो. देवसारी ताका पळयल्ल्या तक्षण ताचे मुखार सर पडोवन तुनसू देवाचो पूत म्हणून व्हडल्या तळ्यान बोब घालतले. पूण आपूण कोण म्हणलें हेरांक कळीत करिनाय म्हणून तांकां तो कठीण ताकीद दितालो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजूक मेळोवंक लोक हारी हारीनी येता. आनी एक दोन पौडी सांगलां इतलो लोक येतालो ताच्या आंगारी पडतालो. ताका अडसिना जावच्याक तो मचवो विंचलो. जेजूचें जिवीत आमी पळयल्यार आमकां कोत्ता ताचें जिवीत प्रगट जिणयेन तो लोकां सांगता जियेलो. बोरें कर एक सुरो तो जियोना, केवल मागणें करतना एक सुरे सुवातेक तो वेतालो. हेरां वेळार आपलें जिवीत तो हेरां खातीर म्हळ्यार कित्या खातीर तो आयिल्लो, लोकां खातीर करसितालो. तशेंच आमचें जिवीत, क्रिस्ती जिवीत आमी आमचेच खातीर जियेतना तें सुफळ जायना. पूण केन्ना आमी जेसू बरी हेरां खातीर तशें एक वात जळटा, आपणा खातीर उजवाडणे त्याग सॅक्रिफायस करून जियेता तें सुफळ जाता. देखून आयचो सांत
भगवंत विन्सेंट पॉलोटी उर्बेन भरलेलो हेरां खातीर आनी देवाची देणी ताका ताणें कितें दिल्ली जांपरो मागणें जांपरो कितें दान धर्म करता आसतना जांपरो कुमसारीन बसतना सगळें देवा खातीर आनी पेल्या खातीर ताणें केलें आनी हें करता आसतना आमकां थोडे बडे विरोध पळोवन मेळटा हेच्या पयल्या वाचपान पळया दाविदाक तो सावल 2 संगती बरयल्या ताच्या वाचपान राग आयलो ताका मोसरी जालो शिवेशी मारूंक सोदता पूण देव आदाराक येता देव आमकां सांबाळटा एक डिपोर आमचे दोळे धांपया आज आमचें जिविताचेर एक नदर घालया हांव कशें म्हजें जिवीत जियेतां कोणा खातीर कसलो म्हजो मोग आस सुमयातय आनी हेरांतय तर त्या सुमयाची कृपा भगवान विन्सेंट पॉलोटी मुखांत आमचे खातीर आमी मागया आमेन. गीत नंबर C13 C13. Tân आमचे वपसी तांव बापा मोन आमचे अर्पीत हांव तुका धन आमचे भेटयत हांव तुका कान घे बापा वायन बुंडो तुका पेटोसो साक्ष आमच्या कश्टा वावरासो घे तू मोग आमच्या काळजासो कान घे बापा क्रिस्ताच्या रक्ताचो तेंबो जालो गो तुज्या मोगासो तो sacrificas पेटोसो कान घे बापा. म्हज्या भाव भयणो म्हज्या तुमचें बलिदान सर पदवेदाद बापाक मानता तसलें सामून मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयशेच्या दावाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. भोव दयाळ बापा ह्या देण्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल जसो भगवान विन्सेंट पॉलोटी तुजो भक्त रगत वरय पर्यान बावडटान थेर रावलो तशें आमकांय बावडटान थेर कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया तिसरोच प्रार्थना उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो भगवान विशेन पावलोटी तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी सलोन आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्या आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या सत्कायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आमी पृथ्वे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर्म मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कसमरान सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची.
तेच परीच्या वांजतसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचें पसोत आनी समेस मनशां पसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत उंडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुणर्ग सेवतले आमी समय सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस सांग तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस संची दया कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दम दुता आनी सर गणी तुका मनवल्यान आज विशेष कर. भगवान विशेन पालोटी भगवंत आर्नोल्ड जुझेफ रेनार्ड मेर्स ब्लेसिड मारिया हेलेना जोसेफा आमचे सवडीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनांत सरपोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुमयाचेर आमचो विश्वास सदांच घट उरच्याक आमी थीर रावच्याक बावडटान चोर अडकळींचेर चोर तणच्या बांदपासाचेर जैत वरच्याक सुम्याची कृपा मागोन तनिश्किल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवचकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबर शांत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांच घाल तुमचे सवय आसो एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप करतात ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमयांत म्हाका भलायकी मेळटली.
गीत नंबर D18 D18. मुजो रक्षक तुझाशी झाल्या कोणाक भियेवसोना तू सरशी आसतना मुजो रक्षक तुझाशी झाल्या कोणाक भियेवसोना तू सरशी आसतना सोमी म्हाका पोसता कांय नावुने म्हाका तरणे नासले कडेन सरव म्हाका दिता मुजो रक्षक तुझाशी झाल्या कोणाक हांव भियेवसोना तू सरशी आसतना मुजो रक्षक तुझाशी झाल्या कोणाक हांव भियेवसोना तू सरशी आसतना. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या सक्त सैंबाच्या भगवान विशेन पावलोटी आमच्या भावान कश्टां दगदामध्ये दाखयलें तेरपण पळोवन आमी अजाप जाल्या. हें तुजें सदें म्हूण वळखोन ताच्या उडासाक दिन वचनाचें बलिदान आमी तुका आपटयलां. तातूंत आमकां नवो जीव आनी नवी घटाय मेळ्ळ्यांत. ह्या घटायेन आमच्या आयकस्ना मदें आमच्या भावा परी थेर रावून सासणाचें इनाम आमी भोगूंक पावूं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संताप मुग्धता संतोष भुगता उल्हास भक्ता चिंतना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसली भिरांत म्हाका ना. संताप मुग्धता संतोष उपजता उल्हास भक्ता चिंतना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसली भिरांत म्हाका ना. वारसून पयस पावलेली सांडून गेली हांव ती शेळी सोदून म्हाका आयलोलो हिनाक पाटी वेल्लोलो सोदून म्हाका आयलोलो हिनाक पाटी वेल्लोलो कितलो बरो जेजू म्हजो मोग करतलो कितलो बरो जेजू म्हजो मोग करतलो. मोगाळ पुता सोवे हांव कारवारी आशिर्वादीम आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन नेवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाचनो देवी ग्लोरीतीर मंदिर कार्नाड मुल्कितावन तुमकां म्हजे प्रणाम हांव दितां. जानेवारीची 11ची रितीर जावन आसा. कोंकणींत प्रायवंतांची ही 3 दिसांची 20 आनी 9 तारीख तावन 30 आनी 30 आनी 1 20 आनी 9 तारीख ब्रेसरा सकाळी 9 वरार आमी रजिस्ट्रेशन करून रितीर सुरू करता. 30 आनी 1 तारीख सोनवारा 3 वरार सोनवाराच्या रितीर सुवे ही रितीर आमी आखेर करता. प्रायवंतांची विशेष रितीर 4थ्या हप्त्याची जानेवारीन ती जावन आसा 2026 वर्सा 2026. हाका प्रत्येक तरान प्रायवंतांक हांव मोगाचें आपोवणें दितां.